भयण सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस हांव दिता आनी आयचे मीस भेटयता ते बाप्तीस कारवालो आनी जोझफा कार्दोजो हांच्या ओतमेपाचो तशेंच हे मिसान मागूंक लायला आपल्याचो वाडदीस मनयन देवाक दिनवासा फियोना फेर्नांडीस आमच्यो गोरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडासरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टावतल्यांक मुतीन धरून आमची चड एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाचे भेटेन वांटो घेवया जावं हांगा जावं टिवीचेर पळोवन हे मिसान वांटो घेतल्यांच्योय गरजो देवा मुखार दवरुया कोरोना महामारेक लागून मरून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख पिडेन आसलेल्यांक पिकोवणी काळजा मोतीन भिरांत घेवनचे येतोल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण मागुया आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आटोवया आनी देवाचे उपकार आटोवन ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल बाबा भयणीनो दुसऱ्यांक दान करप हें मनशाच्या स्वयंबाद रिगलोलें आसा सगळ्या धर्मांनी दान दिवपाची शिकवण मेळटा आमच्या क्रिस्ती धर्मांत दान दिवपा विशीं शिकवण म्हणल्यार हास्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता हेंच मनांत घेवन आयच्या सेवा धर्मांत विशय घेतला तो हो तिणें 2 सुपुर्ले नाणें तांतूंत घाले एके विधवे बायलेन 2 सुपुर्ले नाणें देव मंदिराचे पेटीन घाले आनी हें पळोवन तिणें आपलें आसलें तितलेंय घालें देखून जेजून तिची वाखाणणी केली आयचो आयतार साद्या काळाचो 32वो आयतार आनी तो मान दोन प्रांतीक वेदी सेवकांचो आयतार आमचे फिरगोजेन जायतीं सुपुर्ली भुरगीं ते विधवे भाशेन आपलें आसा तितलें आपलो वेळ आनी गूण हे वेदी सेवे वरवीं जेजूक भेटयतात सगळीं वेदी सेवकां वेदीची सेवा करून ओदीक आनी ओदीक जेजूच्या मोगान वाडोवंक आनी तांचे मदलीं जायतीं देव आपोवणी आमचे पवित्र सभेक फावो जावंक आमची मागणी देवाक उबारुया पूण जायते फावटी म्हज्या लागीं आसा तें देवाक भेटोवंक हांव चुकलां देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें जोडूंक म्हणया हांव वादकी सर्ववेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन देवा कुंचोर्गे आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शैले
तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत को तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोणवाल्या बापा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर अशें आत्म्यान आनी कुडीन कसलीच आडकोड नासतना कुशे मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या आसासता. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी एलिजा उठलो आनी जाफारात शारान वचूंक भायर सरलो. तो शाराच्या दारवट्याशी पावलो तेन्ना थंय एक विधवा जोडो एकठांय करताली. ताणें तिका म्हणलें, एका आयदनांत घालून म्हाका इल्लें उदक पिवंक दिवशी. ती उदक हाडूंक वाटेक लागली तेन्ना तिका उलो करून ताणें म्हणलें, उपकार करून म्हाका एक उंडयाचो कुडको घेवन ये. तिणें जबाब दिलो, सर्वेस्परा जिव्या देवाच्या नांवान तुका सांगता, म्हजे लागीं उंडो ना. मूठभर माठ पीठ आसा आनी बाटलेंत इल्लें तेल. हें घेवन म्हाका आनी म्हज्या पुताक इल्लें जेवण करूंक हांव हो जोडो एकठांय करतां आनी त्या उपरांत आमी मरतल्या. एलिजान म्हणलें, भिये नाका, तुवें सांगलाय तशें वचून कर. पूण पयलो म्हाका इल्लो उंडो हाड आनी उपरांत तुमकां कर. कित्याक सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, आख्खे पृथ्वीचेर सर्वेस्परान पावस दाडी पर्यान दोणान पीठ उणें जावचें ना आनी तेलाची बाटली रिती जावची ना. ती ओस्तोरी गेली आनी एलिजान सांगलोलें तशें केलें. तो, ती आनी तिचो पूत जेवलीं. एलिजा उदेशी सर्वेस्परान सांगलोलें तशें दोणान पीठ उणें जावंक ना, ना म्हूण बाटलेंतलें तेलूय सोंपूंक ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आनी एक पाट म्हणुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच कोऱ्या उतराचो. दुमाळो भोगतेल्या खातीर तो नीट करता. भुकेलेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा. बागोवलोल्यांक नीट उबीं करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशांची सर्वेस्पर अपुरबाय करता, पूण पातक्यांची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिणकेचे पिणकेक तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जबाब आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. हेब्रेवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, मनशांनी केल्लें पवित्र स्थान खऱ्या पवित्र स्थानाचें फकत एक चित्र. असल्या पवित्र स्थानांत जेजू भितर सरूंक ना. तो खरें म्हणल्यार सर्गीच्या पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी असो तो आमचे खातीर देवा मुखार उबो जालो. महायाज्ञीक वर्साच्या वर्सा आपलें न्हय तें रगत घेवन पवित्र स्थानांत भितर सरता. अशें क्रिस्ताक आपली बेटवणी बोगोड बोगोड करची गरज ना. ना तर संवसार रचला ते मेरेन ताणें जायते फावटी सोंसचें पडटलें आसलें. पूण आतां ह्या निमाण्या काळार एकेच फावटी आपणाचो योद्न करून पातोक काडून उडोवंक तो दिश्टी पडलो.
जशे मनीस एक पावट मोडटात आनी त्या उपरांत तांकां जोडटी आसा तशें सोमेस्तांची पातकां आपणाचेर घेवन काडून उडोवंक क्रिस्तान एकेच पावटी आपणाचो येवन केलो आनी दुसरे पावटी पातकाक लागून न्हय पूण ताची वाट पळोवन आसात तांकां तारणाचें इनाम दिवंक तो दिश्टी पडटलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporat soy, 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 soy. Sorvesporat soy, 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 soy. Sorvesporat soy, soy. Soy, soy, sorvesporat soy, soy. कुशे मोनान जीं कोण गोरीब तीं कोरेंच बागी सोडगींचें राज कोरेंच तांचें. Sorvesporat soy, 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 soy. Sorvesporat soy, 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 soy. Sorvesporat soy, soy. Soy, soy, sorvesporat soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून दोर पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेन दुडू घालतालो तें चोतरायन पळोवन आसलो आनी सभागिरेस मनीस खूब दुडू घालताले. तेन्ना एकले दुबळे विधवेन आयली आनी तिणें 2 सुपुल्ले नाणे एका पावा इतले तातूंत घाले. आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणें म्हणलें, पेटेन दुडू घातल्या तितल्या भितरल्या ही दुबळे विधवेन उदीक घाला. तर सगल्यांनी ओगणें आसलें तातूंतलें घाला. पूण आपल्या दुर्बळपणांतल्यान आसलेलें तितलें आपल्या जेवणा काणाक जाय आसलें तें लेगून हिणें घालां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, जायते फावटी आयकलां आसतलें, गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. हास्तें तोंडान दिता ताचो देव मोग करता म्हण. आनी हास्तें तोंडान दिता ताचो देव मोग करता म्हणून आमी तर आयकलां जायते फावटी. आनी हे दिसांनी जर हांवें म्हणलें म्हाका डोनेशन जाय, म्हाका न्हू कपला डोनेशन जाय, कित्याक आनी कित्याक डोनेशन जाय, आनी कित्याक डोनेशन जाय, विधवे भाशेन हास्त्या तोंडान दितले काय गुणगुणून दितले? हें आनी कितें जात काय म्हणटलें न्हू. पूण मोतीन चिंता, बाबू भयणीनो, एक फावटी एका राजान केल्ली वस्त. ताचो जल्म दीस आसलो आनी ताणें आदींच फुडें लोकांक सांगलें, तुमच्या घरान कितें करता तें म्हाका हाडून दिया. ह्या वर्साक हांव तुमकां दान दिवचो ना. वर्साच्या वर्साक म्हज्या जल्म दिसाक तुमकां दान दितालो, आतां ह्या वर्साक तुमच्या दान म्हाका दिया. कांय लोक उलोवंक लागलो आनी चाडवोन म्हणूंक लागलो, राजाक आनी कितें उणें आसा, आनी ताका जाय जाल्यार आमचेंच जाय. थोडीं गुणगुणूंक लागलीं, थोडीं म्हणूंक लागलीं, राजान मागलां, आसूं दी, राजा तो आमचो, दिवया ताका. आनी आपल्या जल्म दिसा राजा लोकांची दानां घेवंक रावलो. आनी लोकांची दानां घेवंक रावलो तेन्ना राजा म्हणटालो आपल्या सेवकांक, वर भितर. तातूंतलो एकलो शेतकार आसलो. ताणें म्हणलें, राजा जागेन सगलें आसा, हांव शेतकार म्हणटच मूठभर तांदूळ दितलो. आनी राजान ते हास्या तोंडान घेतले आनी भितर व्हरतना ताच्या सेवकाक म्हणलें, ताका मूठभर भांगाराचे तांदूळ दी. हो मनीस मातें खुरपून म्हणूंक लागलो, साकभर तर तांदूळ दिलोले जाल्यार आयज साकभर भांगाराचे वस्तू मेळटल्यो आसल्यो.
बाबू भयणीनो, ज्या मापान दिता त्या मापान घेता, आनी ज्या मापान दिता आनी त्या मापान घेता तेन्ना देव कोणाच्या रिणाक रावना. पयल्या वाचमान आमी आयकलां, एलिशो प्रवाद्याक तर धाडलो जाल्यार ते विधवेक बरेपण दिवं. आनी आयज शिवर्तमानान ते विधवेक विधवा कित्याक म्हत्वाची काय? आयच्या समाजान देखून जाता, पूण तितलें ना. पूण जेजूच्या काळार जातालें. एक घोव मेलो म्हणटच बायलेक लेकीच नासले. ती कितें सांगता तें आयकोच नासलें. ती एक भायर आयलोली वो देवान खास लायलोली म्हणून सोजमताले. आनी ह्या खातीर ती समाजान भायर आयलोल्यांक, समाजान देगेक उडयलोल्यांक जेजू बरेपण दिता. आनी समाजान भायर आयलोल्यांक आनी समाजान देगेक उडयलेल्यांक जेजू बरेपण दिता जाल्यार ते विधवेचें उदाहरण घेता. सगल्या परस चड दिलें, पूण जें दिलें तें दुसऱ्या परस दिल्लें सुबेज काय ना. पूण आपल्या लागीं आसलें नासलें हें पडे नासतना तिणें दिलें. आनी हेच खातीर सुरवेक म्हणलां, गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर. तूं दिता तेन्ना आसे तोंडान, तूं दिता तेन्ना उदारपणान तो दिता, पवित्र सभे पासत और ह्या दुसऱ्या वस्तू पासत, तेन्ना तुकाच देवाच्या आशिर्वादान जायत्यो वस्तू मेळटा. दुबावना. मिसावाच्या आयताराक आयज एनावन्समेंटा वेळार सांगतलो कितले दुडे एकठांय जाले ते. तुमी तुमकां उणें केलां आनी दिलां. ह्या खातीर तुमच्या मदें म्हणूं येता, जायतें मन बरें आसा. आनी जायतें मन बरें आसा तेन्ना ह्याच बरेपणान देवान सुरू केलां तुमचे सभेन, जाल्यार देव रावता तुमी दुसऱ्या सभेन उदार जातल्या म्हूण. एक मनशान खंय विचारलें, सायबा, दिसती पडना तुका समाजान कितलें वायट चलता तें? समाजान इतली गरीबसाण चडल्या ती, कितें तरी कर. आनी जाप जाली खंय. आनी देवान म्हणलें, हांवें एका मनशाक धाडला. आनी तो मनीस साळवलो खंय आनी विचार केलो देवाक, खंय आसा तो, खंय रावता तो, म्हाका ह्या मनशाक मेळूंक जाय. कित्याक तो करिना तो विचार करूंक जाय. कोण तो सांग. आनी देवान म्हणलें, तूंच तो. म्हजी आनी तुजी जबाबदारी तरी बरे भाशेन पाळली जाल्यार, आमचे वेदी सेवकां बरोबर आमी हें बरेपण सुपुल्ल्या सभेन तर दिलें जाल्यार आमकां देवाचो आशिर्वाद मेळचो ना काय? उबी रावया. सत मानता देवा, सर्वपदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सिंया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं करून सांबाळलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें क्रूस सोंसलें, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, क्रिचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गुरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी, याज्ञिकांनी आनी धोर्मीक भावा भयणींनी जेजूच्या उदारपणाचेर नियार करून आपले पोरजे सवें उदार जावंक देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्माक एक सारको मान दिवंक आनी सगळ्या सवें उदार जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. पिडेंत आसलोल्या आमच्या भावा भयणींनी मागण्या वरवीं जेजूचें बोल सोदूंक आनी भलायकी आसलोल्यांनी
तांची फावो ती सेवा करूंक उदार काळीज तांकां दी म्हूण देवा लागीं मागुया. Jesucia, dawan Bapa, magne godał Tuka. सगळीं आमची वेदी सेवकां जेजूच्या मोगान वाडोवंक आनी वेदीची सेवा उदेशी आपलें जिवीत क्रिस्ती मुल्यांनी आकारून हाडूंक आनी तांच्या आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक वेदीची सेवा करूंक उत्तेजन आनी बोल दिवंक देवा लागीं मागुया. Jesucia, dawan Bapa, magne godał Tuka. वेदीचे सेवे उदेशी ल्हान भुरगीं देवाचो ताळो आपल्या काळजांनी आयकतात आनी जेजूचो पाटलाव करूंक पावल मारतात. जायत्या आमच्या वेदी सेवकांनी जेजूचो ताळो आयकून यादीकपणाक आनी धर्मीक जिविताक कांद मारूंक देवा लागीं मागुया. Jesucia, dawan Bapa, magne godał Tuka. बापा मुगडा वेदीची सेवा करूंक आमची सुपुल्ली तयार आसा, पूण हे महामारेक लागून जायत्यो वस्तू सवलती मेळना. तेन्ना तांकां राखान सांबाळ, तुजें बरेंपण दी आनी ती उदार तशींच आमकांय उदार कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Sorvespora, manurgeam chingana, manurgeam chingana. Sorvespora, manurgeam chingana, manurgeam chingana. Gudani otmo, tukani tambapa. Gudani otmo, tukani tambapa. Sorvespora, manurgeam chingana, manurgeam chingana. Sorvespora, manurgeam chingana, manurgeam chingana. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपली पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाल बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताचे कोश्टा मनाचो समारोप आमी चलयता. हे भेटोवनी पसंत जावन मानून घे आनी आमचे दिसपट्टे जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवं तुजी कृपा आमकां दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांच आसनाचे देवा, सोर कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या सगल्या ओनून शब्दा वरवीं तुवें रोचलाय. वेळ काळ सगळोच रोचताय, पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रोचलय आनी आख्खे विचित्र सृश्टीचो ताच्या हातान अधिकार घालय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मिता वाखाणूंक तूं रोचनार. तूं मनशाचो तुवें कारबारी निमलय देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी दोतदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Pavit, pavit,
पासून पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartați cur. Gesù melo, Gesù ci vonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्यांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखार मोळ पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भागीवन चुजे भागीवन दोरदूत भागीवन चुजे वाज आनी चोर काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणाच्या सासना Amen. आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटाना आमी तुवें म्हणटा आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी कितें गरज तें आमकां दी देवान गरज तें फावो केलां देवाक दिन वाचुया गरज तें दिता म्हजे सवें देव उदार जाला तसो दुसऱ्या सवें उदार जावंक आपयता तर हें आमच्या बापाचें प्रार्थना करतना म्हज्या लागीं जाता तें आनी म्हज्या लागीं करूंक कट्टा तें करूंक आयती रावंक मागुया आमच्या बापा Sorgisha, tuže nav povisao, tuže razam kaju, tuži kuši sorgazata, tuži संसारांचा आमचो दिसपट्टो ग्रासाय zamkadi, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां घोस, आनी आमकां ताणे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचोन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटली पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सवेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जोची येताना रात सोड चलयता सासनांच्या सासता Amen. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिर्डी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिर्डी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिर्डी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दे.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया कोणवाल्या बापा जेजूच्या कोळी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाल्लें तें सर्गीचें बोड खऱ्या मनान केली चाकरी आनी आमचे भितर तोखता तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीन. आमेन. बसुया. कोपेलाच्यो कोडून गेल्ल्या आयताराक दोरमदान जालां 10,050 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. आयज पयल्या मिसाची मांडावळ केल्या तेंबी आनी आफ्रामेंत विभाग तांकां आमचे दिनवास. दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली न्यू मोन्झोन. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूंक पयल्या मिसाची संवर्शें उलांडो. दुसऱ्या मिसाक सेंट एंटनी. इंग्लीश मिसां सुरू केल्लीं आसा ती सोनवाराच्या 6 वरांचेर जातली. मिसावाच्या आयताराची एनवलप्सां धरून आनी मिसावाच्या आयताराचें कलेक्शन धरून तुमचे देणगी आमच्या लागीं पावल्या ती 2,30,080 रुपया. तुमच्या उदारपणान देव बरें करूं. आयज तरणाट्यांक ट्रेजर हंट जातलो 4 वाजता. तरणाटे जे कोण भाग घेता ते 3:30 वाजता पर्यंत कोपेला लागीं तयार जावचे. तुमचे ग्रूप डिवायड करूंक जाय. बाबू भयणीनो ही ट्रेजर हंट जाता तेन्ना तुमची उमेद तरणाट्यांक दियात म्हूण मागता आनी तुमची उमेद दिवंक तूं मागतना तुमची सुणीं तर घास मारपाचें आहा जाल्यार रूट थोड्यांक खबर आहा थोड्यांक खबर ना. मातसो सांजेच्या वेळार भितर दवरा कित्याक ते हे वाटेन ते वाटेन ते वस्तू सोदूंक जाय आनी सोदून काडल्या उपरांत मागीर इनाम जिखूंक जाय. ते खातीर तुमच्या लागीं विनवणी करता मातसो तुमची घास मारपाची सुणी बा आसा जाल्यार तांकां मातसो बांदून दवरचें. फुडल्या आयताराक PPCच्या वांगड्यांक जमात आसा कोपेलान 9:30 वाजता. बाबू भयणीनो ही कोडोवणी करता ती मातसो आयका. आतां कोणाचोय तर मेलो जाल्यार पाद्री घरा लागीं येतलो ताका भायर काडूंक. पूण भायर काडटना ह्यो वस्तू मात आमकां दियात. पयलें म्हणल्यार भितर सरतना पाद्री फकत घरचीं उरलेल्यांनी भायर रावचें आनी घरचीं म्हणटना मेलो उपरांत सगळीं घरचीं जाताय. तशें करून नाका कित्याक महामारीक लागून ह्यो वस्तू करच्यो पडटा. एक फावटी पाद्री येयलो मोडे दामतेलो आनी मागीर तशेंच मागीर खंय मीस करता कोपेलान वो इगोर्जेन मागीर तशेंच दापून करतलो. तुमचो आदार सहकार जाय बरे भाशेन तर पाळोवंक. आतां पाद्री घरा लागीं येता तो मागीर आबूजपणां केल्यार तेंय मेळचें ना. सवलती दिल्या देखून एनावन्समेंट सुरू जातले मोरणाचे आनी मोरणाचें एनावन्समेंट म्हणटना जे दिसाक मोरण आसा त्या दिसाक एनावन्समेंट जातले. आमच्या कार्मीनगराचो वो हे कोपेलाक लागू जातल्या वाड्याचो कोण मेलो जाल्यार तांचें एनावन्समेंट जातलें. कोण दुसऱ्या गांवचो एनावन्समेंट जावचें ना.
म्हयन्याचे आनी पयल्या वर्साचे आनी तिसऱ्या वर्साचे मिसां कोणाची आसा जाल्यार शुक्रार मेरेन म्हायती दिवची आनी येताना एका कागदार बरोवन तुमचे म्हज्या लागीं दिवचे. शुक्रार भर दिना, सोनवाराक निमणो रावता, फोनाचेर दिता, घेवचो ना. फातीम सायबिणीचें पुरसांव गेल्या आयताराक आमी काडलें आनी काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. जाणें म्हाका आदार दिला. नांवां काडिना पूण ते मोटार गाडी न्हेसोवंक, भुरग्यांक न्हेसोवंक, वाड्याच्यो वस्तू तयार केल्या ते PPCच्या वांगड्यांक जायते तांणी आयकलां म्हूण जाणा. हे सगल्यांक बरे भाशेन सावण घालूंक, हेर वस्तू घालूंक आदार दितल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फातीम सायबीण आनी कार्प सायबीण जी आमची आवय तुमचेर आशिर्वाद घालूं. खोबेराक आदार दिला एक बरो देखणार सेंट एंटनी वाडो रावपी 1000 रुपया. एक बरो देखणार आफ्रामेंत रावपी 15,000 रुपया. तुमच्या आदारपणाक देव बरें करूं. म्हयन्याचे मीस कोडीत करूंक मागला. सबशांव कोस्ता हाचे पासत 12 नोव्हेंबराचे 8:30 वाजता सांत आलेशाच्या इगोर्जेन. तोड्याची पावणी जातली 14 नोव्हेंबराचे 11 वाजता पंचायताच्या हॉलांत. सगल्यांक आमंत्रण आसा. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो आयज PPCच्या वांगड्यांक जोमात आसा. सांत आलेशाच्या हॉलांत पावणी 11 वाजता. मोंतीर कोपेलान मिलाग सायबिणीची नोवेनां आनी परब जावची ना. PPCच्या जोमातींक हाच्या वयर जायती लांब भासाभास जाली. रस्त्याक लागून वयर कोपेलाक सुवात ना देखून कोवीड पिडेक लागून सगळी मांडावळ करूंक जबाबदारी घेवंक सोदिना देखून हो थाराव घेवचो पडलो. तुमी सजमून घेतल्यात म्हूण आमी रावता पूण यूट्यूबाचेर हे मीस विकरायतल्या. लग्नाची तयारी जण करता तांकां जोड्यांक नोव्हेंबराचे 20 सोनवारा दिसा शिबीर आसा. सकाळचे 9 ते सांजे 5 वाजता इगोर्जेच्या हॉलांत. कुचेरीन तुमी तुमची नांवां दिवची. शाश्वत आदाराचे सायबिणीचे नोवेनां मागणी येता त्या बुधवाराक तावन सुरू करता. फकत पयल्या मिसा उपरांत ती जातली. लिगल लिटरसी कॅम्प आमच्या पंचायताच्या घरांत नोव्हेंबराचे 8 तारखेर सकाळच्या 11 वाजता जातली. अदीक म्हायती नोटीस बोर्डाचेर आसा. झुंबा फिटनेस क्लासीस सुरू करता सांत आलेशाच्या हॉलांत. अदीक म्हायती नोटीस बोर्डाचेर आनी सांत आलेशाच्या ताळ्याचेर पळोवची. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणें. सोर्गीच्या बापा आमची काकूट कर. स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकूट कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकूट कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पदवेदार आनी काकूटसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावून उडय. तिचो व्हायरस उलपावन उडय. भोव काकूटसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणीचेर कोश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. तुजी दया दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार मोजतीन आनी तुजे पदवेदार मोजतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं. इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर. प्रेस्तांक पेकोवणी फावो
कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतल्यान निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भागिवंती मारे भागिवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां साडू नाका हे आकांताच्या वेळार आमकां साडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पो तुज्या तांसा उस्त्र्यां भितर तूं सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू भागिवंती मारये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पुत्र आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन